नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचे येवकार. हांव समिधा कुंकळकार. लंच टायम बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया ताच्यो हेडलायन्स. 2006 वर्सां जाल्ल्या मंदार सुर्लकार अपहरण आनी खून प्रकरणात दोशींच्या सुटकेचेर दिवंक ना निर्णय. दंड भरून अहवाल सादर करपाचो दोशींक दिलो उच्च न्यायालयान आदेश. गुन्यांव फाट्याच्या 4 अधिकाऱ्यांक राज्य कागाळ प्राधिकरणान धाडली नोटीस. वीज खात्याच्या अभियंत्याच्या कागाळी वेल्यान केल्या कारवाय. मडगांव कदंबा बस स्टँडाचेर पडिल्ल्या फोंडकुलांक लागून बस चलोवप्यांक सोंसचो पडटा त्रास. संबंधीत प्रशासनान बेगोबेग करची दुरुस्ती. बस चलोवप्यांची मागणी. कोरगांव मायणा वाठारांतल्या नळाक खारें उदक आयिल्ल्यान लोकांचे जाता हाल. सप्तका भितर उदकाचो प्रस्न सुटावो जावंक ना जाल्यार पेडणेच्या भौशीक बांदकाम विभागाचेर घालतले घेराव. थळाव्यांची शिटकावणी. कुडचडे पुलिसांनी 8,48,400 रुपयांच्या सायबर फटवणूक प्रकरणात पंजाब मोहालीतल्या पियुष चौधरी या दुबावित आरोपीक केलो अटक. आणि दोनापावलाच्या धेम्पो विस्टा बंगल्यात दरोडो घाल्ल्या प्रकरणात 5 जाणां आड आरोपपत्र केले दाखल. 4 बांगलादेशी नागरिकां सयत एका थळाव्याचो आसा आस्पाव. आता पळयात खबरो विस्तारान. राज्य पुलीस कागाळ प्राधिकरणान म्हळ्यार एसपीसीएन गुन्यांव फाट्याच्या अधिकाऱ्यां सयत 4 पुलीस अधिकाऱ्यांक नोटीस काडल्या. वीज खात्याचो कार्यकारी अभियंतो काशीनाथ शेटये हांणी दाखल केल्ले कागाळीच्या फाटभुंयेर ही कारवाय केल्या. संबंधीत अधिकाऱ्यांक गरजेच्या कागदपत्रां सयत लेखी जाप सादर करपाचे निर्देश दिल्यात. ह्या प्रकरणाची फुडली सुनावणी 7 सप्टेंबराक राज्य पुलीस कागाळ प्राधिकरणा मुखार जातली. गोंयांत गुन्यांवकारी घडणुकांनी वाड जायत आसा. कुडचडे पुलिसांनी 8,48,400 रुपयांच्या सायबर फटवणूक प्रकरणात पंजाब मोहालीतल्या 28 वर्साच्या पियुष चौधरी या दुबावित आरोपीक अटक केल्या. 27 मे 2026 या दिसा कुडचडे पोलीस स्टेशनात संबंधितान आपल्याची सायबर फटवणूक जाल्ल्याची कागाळ नोंद केली. या दुबावित आरोपी आड वेगवेगळ्या भारतीय न्याय संहिता कलम अंतर्गत गुन्यांव दाखल केल्या. पुलिसांचो फुडलो तपास सुरू आसा. दोनापावलाच्या धेम्पो विस्टा बंगल्यात 20 एप्रिल 2025 या दिसा दरोडो घाल्ल्या प्रकरणात गोंय पुलिशेच्या गुन्यांव फाट्यान 5 दुबावित आड 509 पानांचे आरोपपत्र दाखल केला. हातूंत 4 बांगलादेशी नागरिकां सयत तांकां आश्रय दिवपी एका थळाव्या साथीदाराचो आस्पाव आसा. ह्या प्रकरणाचो तपास गुन्यांव फाट्याचे पुलीस निरीक्षक दत्तगुरू सावंत हांणी केलो. पुलीस अधीक्षक जिवबा दळवी आनी राहुल गुप्ता हांच्या मार्गदर्शनाखाला तपास पुराय करून न्यायालयात आरोपपत्र दाखल केला. सांगे तालुक्यातल्या कष्टी गावात आशिल्ल्या जेनिफर पिगरी फार्माक लागून लोक चाळवल्यात. फार्माचे घाणयारे उदक कुशीत व्हाळात सोडिल्ल्यान लोक बेजारल्यात. फार्मा कुशीक घरां आशिल्ल्यान ताचो घाणयारो वास लेगीत मारता. ताका लागून लोकांक साथीची दुयेंसां जावपाक शकता म्हणून थळाव्यांनी भंय उक्तायला. मजगतीं थळाव्या पंचान ह्या फार्माची पळोवणी केली. हे फार्माकडेन आनीक बांदकाम चालू आशिल्ल्याचे नदरेक आयला. हे आमी खपोवन घेवचे नात अशी शिटकावणी थळाव्या पंचान दिल्या.
आनी म्हजें घर हे पिगरीचे फक्त एक 200 ना 300 मिटर 200 मिटर लागीं आसा आनी म्हाका ह्या पिगरीचो भरपूर त्रास जाता. घाणीन तर आमच्यान रावपाक जायना. आनीक सांगपा म्हणल्यार ही सगळी हे पिगरीची सगळी वेस्ट आसता हे सगळी सबंद तेगे एरियेक हे उदक बीन सगळें कलेक्ट जाल्ले कडेन आसा आनी ही सगळी ब्रिडींग प्लेस आसा. हे ब्रिडींग प्लेसाचेर हांगा कसली मलेरिया चिकनगुन्या डेंगूची कसली जळार जावन सगळो गांव सुद्दां काबार जावपाक शकता. आनी हे इतलें आसतना आमी प्रोटेस्ट केलें 1 वर्सा पयलीं आमी इन्फॉर्म केलें सगळ्यांक जाल्यार सुद्दां ही NOC आसा ती रिवोक करपाक मागली जाल्यार सुद्दां तेणी तांकां कन्सर्न ऑथॉरिटी जी आसा हेल्थ जावं पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड हेंच्यान सगळ्यांक तांकां क्लीन चीट दिल्ले कडेन आसा. म्हणटा ही कन्सर्न ऑथॉरिटी हांगा येवन कित्याक इन्स्पेक्शन करनात. आज हांगसर काल आमी एक प्रोटेस्ट केल्लो कश्टी गांवांच्या लोकांनी विथ पंचायत आनी सगळे मेळून हांगसर एक प्रोटेस्ट केल्लो. हे पिगरीच्या तें वेस्ट हे नाला सोडटा आनी नालांच्यान आमचे उपाव वता. आनी आतां तरी पयलें काल तो प्रोटेस्ट जालो आनी कालच तो पिगरीचो फॉर्माचो ओनर हांगसर रिटेनिंग वॉल बांदपाचें काम करता. ताका खंयच्यान पावर येता आनी ताका कोण बुशअप दिता कळना पळोवपाक गेल्यार. हे इलिगल कन्स्ट्रक्शन ताका ऑलरेडी पंचायतीन ताका डेमोलिशन दिल्लें आसा. इलिगल कन्स्ट्रक्शनां तो आजुनूय करता म्हणल्यार ताका कोर्टाचो भंय ना पब्लिकाचो भंय ना पंचायतीचो भंय ना. तो आपल्या खंयची पावर यूज करूं करता ती पळयना. हांव स्पेशली हेल्था सांगूंक सोदतां आनी हेल्थ डिपार्टमेंटान एनिमल हजबंड्री सांगूंक सोदतां टील डेट पंचायतीन तेगे ट्रेड लायसन्स रिवोक केल्लें आसा. तुमी तेजेर कांयच एक्शन घेतलें ना. हे गांवां तरी कितें बरें वायट जालें तुमी येवन एक इन्स्पेक्शन करपाक जाय. कित्याक हांगसर इतलो हो रेब जमलो आसा डस्ट वेस्ट जमलो आसा तो लोकांच्या जिवना खातीर भरपूर धोकादायक आसा. आनी हेज्या वाचा हे चिखलाचो अमर तूं स्पेशली हांगसर हें घालून पळोवंक शकता कॅमेरा घालून पळोवंक शकता. हे चिखलाचे पयले लोकांक जळार जावन मॉस्किटो जावन मलेरिया जावंक शकता डेंगू जावंक शकता. आनी हो गांव आसता चड न्हू हार्डली एक 20 मिटरां घरां आसा ही पळोवपाक गेल्यार 20 मिटरां घरां ही हांगसर अशें वेस्ट सोडला रेब्या उदक सोडला आनी ते भाटकाराक कांयच पडोन गेलें ना. हे पिगरीक लागून आमी पयर एक सगळे गांवच्या लोकांनी प्रोटेस्ट म्हळ्यार 1 दिसाचो प्रोटेस्ट केल्लो आनी जे ऑथॉरिटी काडून दाखयले आमदार येयल्लो कलेक्टर येयल्लो आनी तेणी थंय सिच्युएशन हांगा सगळें पळोवन गेल्लें. आनी तेणी आमकां रोखडें सांगलें की आमच्या गांवच्या लोकांनी सांगलें की आमकां चतुर्थी पयलीं जावपाक जाय. जाल्यार आयज परत आमी हांगा येवन पळयलें जाल्यार हांगसर दुसरें कन्स्ट्रक्शन चालू आसा. जेन्ना हें सगळें लिपयपाचो तो प्रयत्न करता हें आमी गांवचे लोक ताका करपाक दिवचिना. तशेंच हें आयचें जें आसा हें लेटर आमी सगळे मामलेदार आमचे कलेक्टर सगळ्यांक दिवन येतले आनी हेजो सोल्युशन आमी बेगींतल्या बेगीन काडपाचो प्रयत्न करतलो. आनी आमकां आमी सगळे पंचायत ही गांवची बरोबर आसतली. गोंय विधानसभेचे 3 दिसांचे अधिवेशन 31 ऑगस्ट सावन सुरू जातलें आनी 2 सप्टेंबराक सोंपतलें अशी माहिती राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांणी दिली. मजगतीं विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमावा सयत हेर विरोधकांनी 3 दिसांच्या अधिवेशनाचेर टिका करून सरकाराक धारेर धरले. सरकार आमकां भितात म्हणून आनी सरकार केन्ना पळयतो लांब सेशन केलें जाल्यार तांकां आमी फ्लॅट करून सोडलो आमी म्हणलो काबार केलो तांकां. आतां तांकां नाका एक्सपोजर जातलें म्हण सगळे तेंगे स्कॅन्डल हो आमचो लास्ट चान्स आशिल्लो. स्कॅन्डल काडपाक तांकां धाडवपाक तांकां आनी दाखोवपाक लोकांक कितून चोरी करतात ते. आतां 3 दिसाचो सेशन जाल्यार सगळे डिपार्टमेंट कितले डिपार्टमेंट तूं पळय CMचे पोर्टफोलियो 2 दिसां करून बजेट डिमांड करून 44 कितें आशिल्ले आमकां कितलो टायम मेळ्ळो उलोवपाक आनी हे सगळे आमचे क्वेश्चनार सगळे 0 वर सगळे जायन मागीर आमकां कितें उलोवपाक मेळटले ते टायम मेळचना. सरकार सगळी मांडणी काडली असेंब्ली अजेंड करपाक असेंब्ली कटेल करपाक आनी धांवपाक देखून हे लॉस दीस इज नॉट डेमोक्रेटीक. दीस इज ओन्ली एक टेक्निकॅलिटी करपाक 6 म्हयन्यान ती असेंब्ली आपयली म्हणून कित्याक मार्चान जाल्ली प्लस 6 सप्टेंबर 6 म्हयने जाता. तर टेक्निकल करपाक 6 म्हयने केले म्हूण दाखोवपाक हे सेशन म्हणून बरें इट इज नॉट रिली अ सेशन अकॉर्डिंग टू मी. इट इज गोइंग टू बी अ मॉकरी आनी थिंगाय पळय तूं जात तेन्ना आमगेले टायम हे काट कोतले उलोवपाक दिसनात आनी हे प्रश्न अलाव करनात.
So this is going to be a sad state of democracy. It is time. तुम्ही जाणात केन्ना काँग्रेस पक्ष आशिल्लो तेन्ना इवन वेन BJP वॉज इन ऑपोजिशन, प्रताप सिंग राणे चीफ मिनिस्टर आसलो तेन्ना कितले दिसाचें सेशन बोल्डली घेतालो आनी he used to face the opposition. Every chief minister of the Congress used to face the opposition. No one got scared. Not like these cowards. नीट आंदोलना वेळार वापरिल्ली भाषा, काय निदर्शनां आनी फ्री उमर खालीद अशे तकटे दाखयिल्ल्यान गंभीर प्रस्न निर्माण जाल्ल्यान मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी हुस्को उक्तायलो. विद्यार्थ्यांक आंदोलन करपाचो पुराय अधिकार आसलो तरी आंदोलनाची दिशा आनी ताचे फाटलो प्रभाव हाचे कडेन गांभीर्यान पळोवपाची गरज आसा. पयलींच्या विद्यार्थ्यांची आंदोलनां मुद्द्याचेर आसतालीं, मात आतांची आंदोलनां तशी ना. देखून विद्यार्थ्यांक योग्य दिशा दिवपाची गरज आशिल्ल्याचे मुख्यमंत्र्यांनी सांगलें. शिक्षा समागम ह्या कार्यावळीत ते उलयले. बुधवारा शिक्षा समागम 2026 ही कार्यावळ जाली. हे कार्यावळीक मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत, शिक्षण खात्याचे सचिव प्रसाद लोलयेकार, संचालक शैलेश झिंगडे आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. AI आनी नवे तंत्रगिन्यान शिक्षकांनी भंय दवरिनासतना ते आपणावपाक जाय अशें आवाहन मुख्यमंत्र्यान ह्या वेळार केलें. तशेंच सुरवातीक गोंयांत NEP शिक्षणीक धोरण चालीक लावपाक विरोध केल्लो, पूण शिक्षण क्षेत्रांतल्या फुडाऱ्यांनी NEPक मोठो तेंको दिलो. ते खातीर गोंयच्या कार्याची केंद्र सरकारानूय दखल घेतिल्ल्याचें मुख्यमंत्र्यान सांगलें. 35 वर्षाच्या उपरांत जेन्ना ह्या देशात एड्युकेशन पॉलिसी बदलपाची ठरयली, माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी 2014 हो विचार दवरलो आणि 2020 म्हणजे तेजेर तब्बल 6 वर्सां लागली की कशा पद्दतीन इम्प्लिमेंट करप. कारण आमी पळयताले की गेली कितलीशीच वर्सां म्हणजे गेली 40 वर्सां तेच एड्युकेशन आमी नवीन जनरेशनाक दीत आशिल्ले. ऑल्दो द टेक्नॉलॉजी कंप्लिटली बदललेली, बट एड्युकेशन सिस्टम तीच आशिल्ली. बुक्सूय तेच आशिल्ले, सगळें तेच आशिल्लें. आमी बदलपाकूय पळयनाशिल्ले. बट थोडे जाण बदलता आसतना सुद्दां ही कित्याक बदलची हाका विरोध करपाकूय फुडें आयले. बट एक बरी गजाल की गोंयांत यू आर द एड्युकेशन लिडर्स, तांच्यांनी स्ट्रॉंगली सपोर्ट केलो आमच्या SCRT एड्युकेशन डिपार्टमेंटाक आनी तांच्यांनी इम्प्लिमेंट करपाक स्टार्ट केली आनी ताचे बरे रिजल्ट आज आमकां पळोवपाक मेळटा. गेली 6 वर्सां वी आर लिडींग इन द कंट्री आनी प्रत्येक फावटी सेंट्रल एड्युकेशन मिनिस्ट्री किंवा बाकीचे सगळे ते एप्रिशिएट करता. बरेचशे फावटी आमकां एकदां म्हणजे थोड्या जाणांक भंय दिसता की टेक्नॉलॉजी टिचराक रिप्लेस करतली काय कितें. म्हणजे आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स आयल्या उपरांत खूब जाण म्हणटा की आमचो जॉब गेलो, किंवा खूब जाणांतलो वेगवेगळ्या सेक्टरांतल्यान जॉब वचूय शकता ना म्हणना. बट टेक्नॉलॉजी टिचराक रिप्लेस करूंक शकना. टेक्नॉलॉजी टिचराक अपग्रेड करपाक शकता. 28 ऑगस्टा सावन गोंयांत कोयर व्यवस्थापनाची शिस्तबद्ध आनी संघटीत पद्दत सुरू जातली अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान जाहीर केलें. तशेंच नीट आंदोलना वेळार वापरिल्ली भाशा, काय निदर्शनां आनी फ्री उमर खालीद अशे तकटे दाखयिल्ल्यान गंभीर प्रस्न निर्माण जाल्ल्यान मुख्यमंत्र्यान हुस्को उक्तायला. इन फ्युचर फॉर द वेस्ट म्हणजे आता त्या 28 ऑगस्टाक आमी गोंयांतलो सगळो वेस्ट ऑर्गनायज्ड पद्दतीत म्हणजे तोय बी ट्रीट करतले. म्हणजे इन फ्युचर गोवा विल बी वन ऑफ द बेस्ट प्रॅक्टिसिंग इन द वेस्ट मॅनेजमेंट अशी स्टेट आसूं शकता. पयरचें आंदोलन पळयल्या उपरांत नीटाचें डेफिनेटली आंदोलन करचें ताका अधिकार आसा. नीट आंदोलन करप किंवा निटा खातीर एखादो जालो आसा तांचो अधिकार आसा. स्टुडंट्स म्हणून करपाकूय जाय, हांव नाय म्हणचो ना. बट त्या निटाच्या आंदोलनान ही ज्या पद्दतीची कृत्यां आणि ज्या पद्दतीचे विचार, ज्या पद्दतीची लँग्वेज ही जी विचारली ती आयच्या विद्यार्थ्याची आसूं शकना. हय, आंदोलनां हाज्या पयलीं कितलीशीच जाल्यार आसतली. तुमी तुमच्या स्टुडंट्स लायफान म्हणजे बी द कोणी प्रायम मिनिस्टर आसूनी, कोणी एड्युकेशन मिनिस्टर आसूनी, म्हणजे सगळ्या जाणांनी अशा पद्दतीची आंदोलनां केल्या आसतली, पळयल्या आसतली. बट इतक्या सकयल्या लेवलाचेर वचून आपल्या विचाराची पातळी केन्ना कोणी खालोवंक ना आसतली. म्हणून आमकां विचार करपाक जाय की वाय दीस इज हॅपनिंग. अरे सगळें बरें आसा, मागीर तो उमर खलीत कोण तर
जेका सोडे म्हणून अरे नीट पेपराचे आहा ताजो राजीनामो मागलो तुम्ही शिक्षण मंत्र्याचो बरो सावना म्हणना त्यांनी बाय टेकिंग द रिस्पॉन्सिबिलिटी इन द नेशन इंटरेस्ट धर्मेंद्र प्रधानजी एड्युकेशन मिनिस्टर हॅड गिवन द रेजिग्नेशन्स डेफिनेटली ही हॅज गिवन द रेजिग्नेशन इन द इंटरेस्ट ऑफ द स्टुडंट इन द इंटरेस्ट ऑफ द नेशन बट उमर खलीद कोण ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. लोकसभेत जाल्ल्या बोवाळा वेळार एंटी पेपर लीक संशोधन विधेयक मंजूर केले. खूप वेळ चर्चा जाले उपरांत आवाज मतदानाच्या आधाराचेर ह्या विधेयकाक मान्यताय मेळ्ळी. ह्या आदी संसदेत विरोधी पक्ष फुडारी राहुल गांधी हांच्या विधानावेल्यान बोवाळ जालो. ह्या विधेयकावेल्या चर्चे वेळार सत्ताधारी आनी विरोधकां मदीं तीव्र खडाजंगी पळोवपाक मेळ्ळी. लोकसभा अध्यक्ष ओम बिर्ला हांणी पेपर लीक विधेयक मंजूर जाल्ल्याची घोशणा केल्या. मजगतीं ह्या म्हत्वाच्या विधेयकाचेर चर्चा करून रचनात्मक सुचोवण्यो दिवचे परस विरोधक फकत राजकारण करता असो आरोप केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंग हांणी केलो. प्रश्न ये कि श्री N.K. प्रेमचंदन द्वारा प्रस्तुत संशोधन 1 को स्वीकृत किया जाए. जो सदस्य इसके पक्ष में हाँ गए, जो सदस्य विरोध में ना गए, मेरे विचार में निर्णय ना वालों के पक्ष में, ना वालों के पक्ष संशोधन स्वीकृत हुआ. प्रश्न ये कि विधेयक पर विचार किया जाए. जो सदस्य के पक्ष में हाँ गए, जो सदस्य विरोध में ना गए, मेरे विचार में निर्णय हाँ वालों के पक्ष में, हाँ वालों के पक्ष में विधेयक पर विचार करने हेतु प्रस्ताव स्वीकृत किया गया. अब सभा विधेयक पर खंडवार विचार करेगी. निम्नलिखित मान्य सदस्यों के इस विधेयक पर विभिन्न खंडों में आए संशोधन हैं. श्री N.K. प्रेमचंदन, विशाल पाटिल, प्रोफेसर शौकत राय, डीन कोरिया, नीरज मौर्य, आनंद भदौरिया, श्याम कुमार बर्वे, के राधाकृष्णन, E.B. बिडन, लालजी वर्मा, राजेश रंजन, बेनी मेनन, शफी परमबिल, अजय कुमार सिन्हा, मनोज कुमार, शशिकांत सेंथिल, DM कथिर आनंद. मेरा अनुरोध है, अगर आप सब अपने अपने संशोधन प्रस्तुत करना चाहते हैं तो अपने अपने स्थान पर चले जाएं. तो मैं सभी खंडों के सभा के निर्णय के लिए एक साथ लेता हूं. जा रहे हैं आप? नो. प्रश्न है कि खंड 2 से 5 विधेयकांग बने. जो सदस्य के पक्ष में हाँ गए, जो सदस्य विरोध में ना गए, मेरे विचार में निर्णय हाँ वालों के पक्ष हुआ, हाँ वालों के पक्ष हुआ. खंड 2 से 5 विधेयकांग बना. प्रश्न ये कि खंड 1 अधिनियम सूत्र और विधेयक का पूरा नाम विधेयकांग बने. जो सदस्य के पक्ष में हाँ गए, जो सदस्य विरोध में ना गए, मेरे विचार में निर्णय हाँ वालों के पक्ष हुआ, हाँ वालों के पक्ष हुआ. खंड 1 अधिनियम सूत्र और विधेयक का पूरा नाम विधेयकांग बने. मंत्री जी अब प्रस्ताव करें कि विधेयक को पारित किया जाए. मैं प्रस्ताव करता हूं कि विधेयक को पारित किया जाए. प्रश्न ये कि विधेयक को पारित किया जाए. जो सदस्य इसके पक्ष में हाँ गए, जो सदस्य विरोध में ना गए, मेरे विचार में निर्णय हाँ वालों के पक्ष में, हाँ वालों के पक्ष में प्रस्ताव स्वीकृत हुआ और विधेयक पारित हुआ. केंद्राच्या अधिसुचोवणेच्या मसुद्याचेर नागरिकांक भिवपाची गरज ना अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी स्पश्ट केलां. गोंयांतल्या कांय गांवांक पर्यावरण संवेदनशील वाठार म्हणून आस्पाव करपाच्या प्रस्तावाचेर नागरिकांक हरकत आनी सुचोवण्यो मांडपाक संद दितले आनी भौसाचें मत विचारांत घेतले उपरांतच निमाणी अधिसुचोवणी जारी करतले अशें मुख्यमंत्र्यांन सांगलें. इको सेन्सिटिव्हच्या बाबतीत लोकांनी गैरसमज करचो न्ही. हो ड्राफ्ट नोटिफिकेशन जे गव्हर्मेंट ऑफ इंडियान काढला हाजेर परत एकदा आमकां व्यवस्थीत रित्या ऑब्जेक्शन फायल करपा खातीर स्कोप आसा आनी त्या खातीर उगीच कन्फ्युजन क्रिएट करचें न्ही. आमचें सगळें म्हणणें तें आयकोन घेतलें आनी ताज्या उपरांतूच फायनल नोटिफिकेशन घेतलें. गटार आनी सेप्टीक टाकयो हातांतल्यान निवळ करतना कामगारांक मरण आयिल्ल्यान सर्वोच्च न्यायालयान खर नाराजी उक्तायल्या. गोंया सयत 15 राज्यांच्या मुखेल सचिवांक न्यायालयाचो अवमान करपा खातीर नोटीस जारी करून 4 सप्तकां भितर जाप सादर करपाचो आदेश दिला.
2023 वर्सात स्पष्ट आदेश दिल्ले आसून लेगीत राज्यांनी गटरां आनी सेप्टीक टाकयो हातांतल्यान निवळ करपाची पद्दत पुरायपणान बंद करपाक अपेस आयला अशें सर्वोच्च न्यायालयान सांगला. न्यायाधीश अरविंद कुमार आनी विपुल एम खंयचेच परिस्थितीत मॅन्युअल स्केवेजिंग चालू उरूंक शकना अशें न्यायालयान स्पश्ट केलें. अशा कामांच्या वेळार मनशांक मरण आयल्यार संबंदीत अधिकाऱ्यांचेर आनी जबाबदार अधिकाऱ्या आड कारवाय जातली अशी शिटकावणी न्यायालयान दिल्या. गोंय, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, दिल्ली, तामिळनाडू यासारख्या 15 राज्याच्या मुखेल सचिवांक अवमानाची नोटीस जारी करून 4 सप्तकां भितर स्पश्टीकरण दिवपाचे निर्देश दिल्यात. केंद्र सरकारान संसदेत सादर केल्ल्या आंकडेवारी प्रमाण फाटले 3 वर्सांत ह्या 15 राज्यांनी ड्रेन आनी सेप्टीक टाकयो हातांतल्यान निवळ करतना 165 जाणांक मरण आयला. हे फाटभुंयेर सर्वोच्च न्यायालयान राज्य सरकाराक खर उपाय चालीक लावपाचोय निर्देश दिला. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. फाटल्या कांय दिसांसावन कोरगांव मायणा वाठारांतल्या घरांक खाऱ्या आनी पचक्या उदकाची नळांतल्यान पुरवण जावपाक लागल्या. देखून थळाव्यांक खूब त्रास सोंसचो पडटा. ह्या दूषित उदकाक लागून वेगवेगळी दुयेंसां जावपाची शक्यताय आसा. तशेंच नळांची बिलां 4 ते 5 म्हयन्यांनी एकदां येता अशें थळावे सांगतात. 15 दिसां भितर उदकाचो प्रस्न सुटावो जावंक ना जाल्यार पेडणेच्या भौशीक बांदकाम विभागाक घेराव घालतले अशी शिटकावणी थळाव्यांनी दिल्या. पिल्ला घेतलं जाल्यार घोट मारू नये. ह्या उदकान आमी कशी वावराची आनी कशें एक तर जाणटी मनशां आमकां बील आतां म्हयना दिना हे 4 म्हयन्यांनी 5 म्हयन्यांनी बील दितात. कोणाक जोर येत असले उदक आमी पिवपाचे. आमकां हे उदक असले येता तोंडान घेतल्या पचपची च्या घेवनच जाय, जेवण घेवनच जाय. ते कशें म्हणून ह्या करूचे. जाणटी मनशां आमकां उब्या रावंक शकती ना. ते कशें काय म्हणून हे पाणी उदीक पिवपाचे. आनी पिल्ला घेतलं जाल्यार घोट मारू नजो. आनी ह्या उदकान आमी कशी वावराची आनी कशें एक तर जाणटी मनशां कितें करूचे सांग. आमकां कितें जालें जाल्यार कोण पळयतलो. कोण पळोवपी ना, दिवपी ना, घेवपी ना. आनी आमकां येवन डिपार्टमेंटांसून येवन नळाचें उदक पळोवचें आनी आमकां ह्या उदकाचो काय तो आमचो पडलो लावपाचो. हे उदक खंयच्या पचपचीत येता ते मानचे वयले येता काय आनीक खंयचे येता ते आमी काय नकळो. आमकां चानेलचें उदक ते उदक बरें आसलें ते आमकां उदक दिया. आमकां बील आतां म्हयना दिना हे 4 म्हयन्यांनी 5 म्हयन्यांनी बील दितात. युनिट वाडटा तशे पयशे वाडयतात आनी बील दितात. आमकां पोसूंक कोण ना. 2000 घेता ते आमकां पावता. सरकार दिता तो ते पचपची. च्या करता ती पचपची. पाणी पितात ते पचपची. खारट पचपची अशें लागता. भुरग्यांक शाळेन दिता बॉटल भरून. ती भुरगीं पियेन नासतना घरा येतात. बरें लागना म्हणटात. झाले बाबा वरस जायत येयले. आमच्या जिवाक हे पाणी पिवन बरें ना. ताळ्यार घोसो खसखसता, पांयांक वयता, पोटान काय जाता. पाणी आनी आमकां घोळ येयल्ल्या भशेन जाता पिवन. उदकाक लागून आमकां खूब प्रॉब्लेम जाता. कित्याक सांग ते उदकूच पचके येता. चावेक लागून प्रॉब्लेम आनी कितें आदन वतले आनी कितें जाले करतले जाल्यार प्रॉब्लेम जाता. ते आमकां पिवपाक सुद्दां बरें लागना. कितें सांग चाव जर अशी गेली आमकां कितें लूज मोशन कोणाक जाय, कोणाक आनी कितें जाय, कोणाक जोर येत असले उदक आमी पिवपाचे. आमकां असले उदक नाका. आमी आतां कितें करतली पयसर 8 दीस 15 दीस पळयतली आनी आमी डिपार्टमेंटान वयतली. कंप्लेंट करतली डिपार्टमेंटान. ते वयतली कळशे घेवन वयतली डिपार्टमेंटान आनी तांकां सांगतली हे तुमीच उदक घेवन पळया हे कशें लागता, बरें लागता तुमकां कशें खारड लागता, हे तुमी पिवू शकता. आमी तर पिवू शकना. तुमी पिवू शकता जाल्यार तुमी पळया हे कशें कितें ते. 2006 वर्साचे मंदार सुर्लकार अपहरण आणि खून प्रकरणात शिक्षा भोगपी रोहन पै धुंगट, शंकर तिवारी आणि राय पिंटो हांच्या याचिकेचेर उच्च न्यायालयात सुनावणी जाली. ह्या वेळार न्यायालयान तिगांच्या सुटकेविशीं कसलोच आदेश दिवंक ना. मात न्यायालयान ह्या तिगूय आरोप्यांक घाल्लो दंड भरून ताचो अहवाल शुक्रारा सादर करपाचे निर्देश दिल्यात. ह्या प्रकरणातली फुडली सुनावणी न्यायालयाच्या नियोजित वेळापत्रका प्रमाण जातली.
जांबावलेच्या गोशाळेंतल्यान गोरवां स्थलांतराक स्थगिती दिवपाक मुंबय उच्च न्यायालयाच्या गोंय खंडपीठान न्हयकार दिला. तशेंच बिरेस्तार मेरेन गोरवां स्थलांतरीत करपाचो प्लॅन सादर करपाचो निर्देश न्यायालयान ध्यान फाउंडेशनाक दिला. आतां मेरेन 42 गोरवांक स्थलांतरीत केल्यात. उरिल्ल्यांक बेगोबेग स्थलांतरीत करतले अशी माहिती भारताचे सॉलिसिटर जनरल प्रवीण फळदेसाय हांणी दिली. लंच टाइम बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव समिता तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. ये मेरी पहचान है और ये पारुल यूनिवर्सिटी की पहचान है. मध्यान राती ते फातोड मेरेन आणि फातोड सावन सकाळ मेरेन गोंयांत कितें कितें घडलें पळयात 10 वरांचेर सकाळच्यो खबरो बुलेटिन लायव्ह. गोयच्या गांवगिऱ्या वाठारांतल्यो तशेंच मुखेल शारांतल्यो महत्वाच्यो खबरो दर दिसा सकाळीं 11 आनी 12 वरांचेर. आवाज गोयचो बुलेटिन लायव्ह.